I request the lovely, cute Nirit to kindly do the honors and offer a bouquet to our special guest here, Mr. Rajesh Valdesai, the local MLA. Come on, Nirit. Everybody put your hands together for Mr. Rajesh Valdesai and for Nirit as well. Come on. Next up, I'd like to request the young, dashing, handsome Fletcher to kindly do the honors with and offer a bouquet to Mr. Samir Volvoikar, who's been supporting Bandera here in Mala for so many years now. Thank you so much for your support, Mr. Volvoikar. Next up, I request Mark to kindly do the honors and offer Father João Coelho a bouquet. Our appreciation, of course. Come on, everyone. Put your hands together for Father João Coelho. Again, I request Nirvi to kindly come and do the honors. We love you, Nirvi, on stage. That's why we can't have enough of you. And kindly do the honors and offer a bouquet to our Sarpanch, Supriya Tari. Everybody. Doesn't want to go. Nearly, you can sit here. Next up, once again, Fletcher. Look at him smile. Other ladies love your smile, you know that. Kindly please go and offer a bouquet to Mr. Mario Pinto. Finally, I request Mark to kindly do the honors and offer a bouquet to Samia Montero, the president of the Piedad Youth Association. You'll see him next Saturday, the 24th of August, for Bandera number 2. It's always a party on the island in the month of August, and we love having you. People come from all parts of the state to Bandera. That's a testament of inclusivity. We love you from all states, all parts of the state. But it's always nice to be a part of Bandera. We love you guys and thank you for all the love you've been sharing with us. So MLA Rajesh Valdesai, don utra sangke sanglan. First up, I'd like to request Mr. Samir Volvoikar to kindly say a few words on the occasion of Bandera 2024. Good evening. आज आम्ही सगळे हंगा जमलेले असा to witness and celebrate the festival of joy, happiness, love, respect, and most important, the festival of unity, that is Bandera. So, viva Bandera! आणि सगळ्यांना तुमचा माझ्या मागे माय मोगाचा नमस्कार. आज आमच्या मध्ये आमचे कुमारजा मतदारसंघाचे आमदार असा बाब राजेश पळदेसाय, तसेच आमचे गोलती नावाचे सरपंच बाब मारिओ पिंटो, आमची सामाजाची सरपंच बाय सुप्रिया तारी, उपस्थित आमचे पॅरिश प्रिस्ट बाब सावियो मोंतेरो, सगळे मेंबर्स ऑफ सामाताय स्पोर्ट्स क्लब आणि हंगा सगळे म्हणजे मोगाचे दिवाडकार. परत एकदा तुमका सगळ्यांक विवा बोंदेरा. आणि आम्ही बोंदेरा म्हटले म्हणटकच आमची बोंदेरा फक्त गोयांतूच न्ही, गोंया भायर आणि देशा भायर खूप फामाद असा. बोंदेरा फाटलो इतिहास हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना, कारण दिवाडकरांक सगळ्यांक खबर असा की बोंदेराचे इम्पॉर्टन्स कितें. पूण गोंयची संस्कृती आणि गोंयचे कल्चर जर आमकां पळोवंक मेळटा ते गांवांनी मेळटा,
आणि त्या आजपर्यंत जे पूर्वजांनी आमच्या वडीलधारांनी जे सांभाळून दवरलेले असा ते आज आम्ही भुरग्या फुडें व्हरतात ते पळोवन अत्यंत आनंद जाता. आम्ही आज हांगा बोंदेराच्या माध्यमांच्यान हांगा वेगळे वेगळे परफॉर्मन्स पळयले. ल्हान ल्हान भुरगीं हांगा पार्टिसिपेट जाली. बोंदेराच्या माध्यमांच्यान हांगा आमी पळयता की ल्हान भुरगीं, माणकुली भुरगीं, यूथ, मागीर मध्यम आनी इवन ओल्ड एज हे सगळे मिळून मिसळून हो फेस्टिवल सेलिब्रेट करता ते पळोवन अत्यंत आनंद जाता. आनी खास करून हांव मुद्दाम एक नमूद करता की ज्या वेळार हांव काही भुरग्यांची माणकुली भुरगीं उलयताली त्या वेळार एक माणकुल्या भुरग्यांक ग्लोबल वॉर्मिंग एनवायरमेंट म्हणजे कितें ताजेर उलयलें. म्हणजे त्या माणकुल्या भुरग्याक सुद्दा एक चिंता आसा की आमची फुडली पिळगी जी आतां माणकुली भुरगीं आसा तेंच्या खातीर हो हें गोंय सांबाळून दवरपाक तेंकां सुद्दा एक चिंता आसा ते अत्यंत म्हत्वाचे आसा. आमी आज पळयता की एनवायरमेंट डिस्ट्रक्शन खूब कडेन जाता, गोंयानूय खूब कडेन जाता आनी तेजो परिणाम म्हणून आमी पळयता की ज्या वेळार नेचरा कडेन आमी खेळटा नेचर कसो आमचेर परत रिवेंज घेवंक शकता हें आमी पळयता. सो वी हॅव टू सेव अवर एनवायरमेंट अँड द मॅसेज इज व्हेरी क्लियर की आमी एनवायरमेंट सेव करतले, आमी गोंय जर राखतले जाल्यार आमची झाडां पेडां, आमची जंगलां, आमची शेतां, आमची खाजना ही सगळीं राखून दवरपाची आमची जबाबदारी आसा, जबाबदारी आसा. आनी ती मॅसेज म्हाका दिसता ह्या माणकुल्या भुरग्यांनी आमकां दिल्ली आसा की आमी फक्त आयकून घेवप ना, आमी खंय तरी तेचेर चिंतन करपाची गरज आसा की इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आनी वी हॅव टू कीप अवर युनिटी ऑलवेज लायटींग. आनी परत एकदां तुमकां हांव विवा बोंदेरा म्हणटा आनी खास करून म्हाका हांगा आपयलो आनी एक मान सन्मान दिलो त्या खातीर तुमच्या सगळ्यांचे देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, जय गोवा. And so request the presence of the Festa car of Goa, Marius Fernandez, to kindly come up on stage. Come on. This gentleman's been working very, very hard for a lot of things when it comes to culture. He's no stranger to Goan culture and to the youth as well. Now, Marius, can you please have your seat? Next up, Manta, Amche Sarpanch, Supriya Tarin. Madam, Donutra Sanjay. विवा बोनेरा, तुमकां आयज ह्या बोनेराच्या फेस्टिवलाक सगळ्यांक वेलकम करता. तशेंच आमच्या हांगा मंचार आशिल्ले आमचे MLA राजेश फळदेसाय सर, तशेंच आमचे कुमारजुंव्या कॉन्स्टिट्युएंसीचे समीर भाई, तशेंच आमचे गोलती नावेलीचे सरपंच, आमचे हांगासले फादर आनी दिवाडचे क्लब प्रेजिडंट. हांगासर तुमी सगळे एकठांय जाल्या आयज बोंदेराच्या फेस्टिवलाक. आमी हो वर्सान वर्स हांगा मनयतात आनी खरें म्हटल्यार हे आमचे सगळीं भुरगीं जी हिंदू, मुस्लीम, ख्रिश्चन अशें म्हणनाका सगळीं एकठांय जावन हो कार्यक्रम आमचो करता आनी आमकां ही खूब उमेद जाता आनी हें सदांच अशेंच वर्सान वर्स घडचें आनी सगळ्यांची युनिटी अशीच आसची म्हणून हांव सगळ्यां कडेन मागतां आनी म्हाजी दोन उतरां काबार करता. उलोवंक दिल्ल्या बरोबर देव बरें करूं. थँक्यू. थँक्यू मॅडम. मांगता मिस्टर मारियो पिंटो दोन उतरां सांगता. आमकां म्हाजेर आहले मनेस्त आनी गांवचे भाव भयणांनो, वीव बनेरा. Finally, I request the Honourable MLA, Mr. Rajesh Baldesai, to kindly say a few words on the occasion of Bondera 2024. Can we all hear it from Mr. Rajesh Baldesai, everyone? Viva Bonera! Viva! Viva Bonera! That's the Awan Model. Viva Bonera! Viva! Sao Matayas Sports Club, I am Dhanyavad Kumulta, and every time, I am continuously, I am kitli warsa, Viva Bonera, I am Dhanyavad Kumulta, and I am Dhanyavad आणि बरे दिसता कारण आज ह्या एका उपस्थित आमचे सरपंच साव माताचे बाय सुप्रिया, तसेच आमचं गोलती नवेले सरपंच बाब मारियो पिंटो, तसेच माझा मित्र बाब समीर वळवयकर, तसेच आमचा ॲडवोकेट बाब सावियो, तसेच आमचा फादर, तसेच आमचा फेर्नांडीस आणि हंगा सगळी जमेली माझी भाव भयणा, माझा माय मोगाचा येवकार तुमकां सगळ्यांक. खरोखरच आनंद दिसता. तुम्ही जे पण आमचे कल्चर ट्रेडिशनल जे आमचे किती दवरूंक जाय हे फक्त आमच्या दिवाळ्यान मेळटा. तुम्ही सुद्धा पहिला असलेले
असेंब्लीन सुद्धा हांव बनेराचें खूब करतां, खूब उलयतां, कारण आमच्या बनेरांक आमकां सरकारा कडल्यान खूब कितें मेळचें, कारण आमी एवरी टायम एवरी इयर आमी हेज्या पेक्षा आनी फुडें कितें बरें करतले हें आमचें सदांच मनान आसता. म्हण आमी एवरी टायम बाबा बनेरांक आमी पळयता आयज कितलो हजारांनी लोक येयल्लो आसा, कारण आमच्या आनी थोड्या दिसांनी परत व्हडली बनेरां नेक्स्ट सॅटरडे जातली. हांव एवरी टायम हो इशू कित्याक लागून घेता हें तुमी राखून दवरलें जे जाणट्यांनी आमच्या आयज हांवें सॉल्ट मीठ पयलें बाकीचें सगळें खरोखरच आनंद दिसता जे आमचे कितें गोंयकारांचे आनी फक्त आमकां दिवाळेनूच पळोवंक मेळटा, कारण हांव इतले वर्सां तो पळयता बोनेरां म्हणजे आमची दिवाळेची फेमस आनी म्हाका खूब आनंद जाता, कारण एवरी टायम हें जें पळयल्या उपरांतच हें आमकां खंय तरी फुडें उलोवंक मेळटा. हांव तुमच्या सेंट माथायस स्पोर्ट्स क्लबाक म्हाज्या वतीन जें जें तुमकां एवरी टायम कितें जाय तें आमच्या तरेन आमी जाता तितलो प्रयत्न करतले, आनी ह्या फावटी जाला पळय तेच्या पेक्षा फुडले फावटी आनी हेज्यांनी कितलें बरें जावंक जाय हेजेरूय आमी सारके चिंता करीत आसता, आनी आमी हें ह्यान तुमकां प्रोमीस करता, कारण ह्यान फुडली जी पळय बनेरां आसतली ती हेज्या पेक्षा आनी सारकी धमाकान जातली. सो खरोखरच तुमचे सगळे जे पार्टिसिपंट्स आमची ल्हान भुरगीं व्हडली जे सगळ्यांनी जाणटे म्हण ज्यांच्यानी आपापली कला हांगा सादर केल्या त्यांचे सगळ्यांचे अभिनंदन करता. असोच तुमचो तेंको सगळे एवरी टायम तुमी दवरचो, कारण आयज आमकां अशें दिसता बनेरां म्हणजे कितें आमी सगळे जात्रा कशी जेन्ना आमी कसले जात्रेक वयता तशें एवरी टायम तसोच आमचो एवरी टायम जे आख्खे आमचे इंडियनूच न्ही आख्ख्या वर्ल्ड भर फेमस जाला. असेंब्लीन सुद्दां उलयता. आतां म्हाका लंडनच्यान कोणाचे फोन येयले आमच्या फ्रेंडाचे, सर आयज बनेरां आमी गोंयान येयले आमी येता. हांवें म्हणलें या पळया आमची कशी बनेरां दिसता तें. सो सगळ्यांक तुमकां हांव खरोखरच अभिनंदन करतां आनी ह्या क्लबाचे खरं साव माता स्पोर्ट्स क्लबाचे अभिनंदन, कारण तेंच्यांनी एक बरो कार्यक्रम करून दवरला. त्याच बरोबर आमचे सगळे भाव भयणांचे जितले जाणांनी आमकां सपोर्ट केला तेंचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. त्याच बरोबर आमचे पुलीस ऑफिसर बाकीचो फूल स्टाफ तेंच्यांनी आपली पुलिसा शिवाय केन्नाच कितें जायना, प्रत्येक टायमार ट्राफीक कंट्रोल करप, ट्रॅफीक कंट्रोल बाकीचे सगळे पळोवप खरोखरच सगळें तेंचे अभिनंदन करता. फूल आमचे पुलीस टिमीचे तेंच्यांनी खंयच कांय कमी सोडलेले ना, आनी मिडिया म्हजे भाव सगळे तेंचे अभिनंदन करता, कारण तुमचे शिवाय हे बाकीचे खंय वचना. सो परत एकदा तुमकां विवा बोनेरां. थँक्यू. देव बरें करूं. Thank you, sir. A big thank you to our dignitaries for your time here on stage. But the entertainment will continue in a while from now. Thank you so much once again to our dignitaries for sharing your thoughts with us as well.